सालान मिनिस्टर जालो एप्रिलान. तेज्या उपरांत पावस जाल्या उपरांत अशेच दिसांनी आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंच्यांनी नॉर्थाक 2 आनी सावथाक 2 विलेजी ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक तुवें वचून मेळपाक जाय आनी ते कॅम्प घेवपाक जाय. त्या प्रमाणे आमी अभ्यास केल्या उपरांत डायरेक्टर आमची सेम आसली डॉक्टर शर्मिला. आमी 2 गांव नेरूल दिल्लो, एक मोर्जे दिल्लो, एक बेतूल दिल्लो आनी एक खोला दिल्लो. सरकाराचे इतकेच प्रयत्न आसले की जास्तीत जास्त ट्रेडिशनल वेवसायीक फिशरमॅन कोण आहा तेंचे कडेन आमी कशे पावतले, तेंची गांवची ओवरऑल इंटिग्रेटेड टोटल खोला पासून शिक्षणा पर्यंत म्हणजे गांवाची उदरगत करतले जाल्यार कशी करप ह्या माध्यमांत गेले. पळोवंक गेले जाल्यार जे आमच्यो 3 विलेजी आसल्यो ह्यो एक वाडो कसो आसलो आनी खोला जास्ती जशें सरपंचान सांगले तशें जास्ती लोक ह्या खोला गांवांत आसल्या कारणान आनी प्रॅक्टिकली जेन्ना हांव ह्या गांवांत येयलो त्या टायमार कन्विन्स जालो की जो आमी कितें करूंक सोदता जाल्यार हो खोला सालेरीत करचो म्हणून. आनी हें करता आसतना हांवें जेन्ना हें सविस्तर सगळ्या म्हाजे रिपोर्ट जेन्ना हांव CM कडेन बसलो तेन्ना CMन सांगलें की सालेरीत करचो म्हणून. हें करता आसतना केलें आमी की प्रायम मिनिस्टर मत्स्य संपदा येवजणेंत आमचे आदरणीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी जेन्ना 2019 सेकंड टायम जेन्ना भारतीय जनता पक्षाचें सरकार सेंटराक येयलो तेन्ना फिशरीज डिपार्टमेंट हें एग्रीकल्चर मिनिस्टर अंडर येतालें. आनी जेन्ना तेंच्यांनी पळयलो की फिशरीजचो तो ग्रोथ केलो जायत, फिशरीक फुडें काडलें जायत जाल्यार खुबशे बजेट GDP ग्रोथाक आमकां फायदो पडटलो. आनी नैसर्गीक रुपान म्हणजे दर्यांचें नुस्तें मारप, बाकी आक्वा माध्यमान बाकी कितकेशे बायोफ्लक आसूं जावं बाकीच्या माध्यमान जे नुस्तें पिकयता लँडार जाल्यार आमी बऱ्या पैकी वयर वयतले देश आमचो आनी देशाक भरपूर फायदो जातलो. त्या कारणान तेंच्यांनी तेन्ना सेपरेट फिशरीज मिनिस्टर केला. आयज लालन सिंग बिहाराचे आमचे मिनिस्टर आसात, ते एकदां गोंयांत येवन गेलेच. पूण हे प्रायम मिनिस्टराची तेंच्यांनी पयले हेका ब्लू रिवोल्युशन म्हणून केलें. तेजेर अभ्यास केल्या उपरांत तेंच्यांनी प्रायम मिनिस्टर मत्स्य संपदा येवजणय केली आनी तेंच्यांनी सांगलें की जशें एग्रीकल्चराक प्राधान्य दिता आमी तशेंच फिशरीज लोकांकूय प्राधान्य दिवपाक जाय. कृशी कार्ड दिताच, बाकीचे सवलती दिता. प्रायम मिनिस्टर मत्स्य संपदा येवजणेंत कितकेशेच उद्योग आमी दितात. लोकांनी खूब तुमचे साठी काडलेले आहा. आमचे डिपार्टमेंट सगळे ऑफिसर्स जे आयज हांगा आहा हे तुमी पळयलां आसतलें. हे सदांच प्रत्येक फिशरमॅनाक जर फार्मराक मोठ्या प्रमाणान मदत करतात, केन्नाच फाटी फुडें जायना. आनी जाल्यार काही लोक म्हाकाय डायरेक्ट फोन केल्या उपरांत हांव तांकां कधी सांगल्या उपरांत रोखडेच करता. हें सरकाराचें काम आहा की तुमच्या पर्यंत कितें दिवप, कितकें दिवप आनी दीत रावप. आनी हें करता आसतना ह्या आमचे प्रायम मिनिस्टर मत्स्य संपदा येवजणेंत आमकां रेजिडन्स विलेजीस म्हणून 2 दिल्यो. एक काकरा तिसवाडीक, एक आमी हरमला, दोनाय विलेजीक 2,000 कोटी दिले. 2,000 ऑलरेडी कामां थंय स्टार्ट जालीं. आयज 2 crores. पूण जेन्ना आमी चिंतलें की ह्या गांवांत बऱ्यांचें बरें गावपाक म्हाका दिसता फिशरीज डिपार्टमेंटा अंडर असलो प्रोजेक्ट फर्स्ट टायम इन द हिस्ट्री ऑफ फिशरीज डिपार्टमेंट. हेजे सविस्तर म्हायती प्रायम मिनिस्टर मत्स्य संपदा येवजणेंत ह्या प्रोजेक्टाक फक्त 8 कोटी सँक्शन जाल्ले. आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या कायद्या प्रमाणे 60% ते दितले आनी 40% गोवा गव्हर्मेंट दितले. आनी ह्या खातीरूच जशें आमदारान सांगलें आपण प्रत्येक डिमांडाक उलयतालो. पूण आमी उत्तर हय करता म्हणून सांगप, पूण प्रॅक्टिकली कितें अडचण आहा तें आमी सांगिना. पूण आमी आनी आमच्या डायरेक्टरान
आमचे सेक्रेटरी हे तुमच्या तालुक्यांचे आसात, तुमच्या शेजारचे गांव. आमी एकूच धरले की दितले आनी करतले जाल्यार बरें करून वचपाक जाय. जेन्ना फायल आमची सेंटराक उरली त्या टायमार सेंटरान सांगलें आमकां तुमकां 4.75 crores गावतले म्हणून. जेन्ना आमी तें जाल्या उपरांत CMा कडेन उलयले, म्हणजे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे उदार मनान तेंच्यांनी सांगलें तुमकां जाय आनी प्रॅक्टिकली तो गरज आहा जाल्यार तुमी करात, वयलेले पयशे आपूण दिता म्हणून. म्हणजे ह्या प्रोजेक्टाक 4.75 जाले जायत जाल्यार 6 कोटी गोवा गव्हर्मेंट ह्या प्रोजेक्टाक तुमच्या खातीर खर्च करतले. म्हणजेच उलटें इक्वेशन जालां 60-40 म्हणजे सोडून 40-60 जावंक जाय. म्हणजे सरकाराक जाय तुमच्या गांवांत सगळ्यो सोयी जाल्ल्यो आनी ह्या त्या माध्यमान आमी केलं. जवळ जवळ हितून 12 आयटम्स आहा. जशें आमदारान सांगलां की तरी आमी तुमकां सांगूंक सोदता आमचें ऑफिस सेक्रेटरी आसूं, डायरेक्टर आसूं जावं सगळे स्टाफ आसूं बऱ्या पैकी कॉपरेट करता. जरी कन्स्ट्रक्शन आमकां कॉन्ट्रॅक्टर फुडें बसला तोवूय बऱ्या पैकी काम करून दितलो. ते आसतले तरी तितून तुमकां कितें दिसता, कारण म्हाका विश्वास आहा की तुमी बऱ्या पैकी करून दितले. तुमी राजकारण आसतात, खंय घरानूय आसता, पूण आसतलेच, पूण बरें करून घेवपाची तुमची इच्छा तुमी आसतले करून घेतले. जशें देवस्थान आनी समाज एकी कडेन संघटीत रावन तुमी काम करता. म्हणजेच हेजो अर्थ तुमी ह्यो सगळ्यो ज्यो तुमकां गरज आहा त्यो सगळ्यो करतलेच म्हणून. आनी हें केल्या उपरांत हांव तें सांगूंक सोदता की जे हो प्रोजेक्ट सगळो आहा हो तुमच्या खातीर फक्त फिशरीज करपाक, फिशींग एक्टिविटीज करपाक न्ही, जाल्यार तुमचें फाल्यां भितर कसल्यो क्लासी चलयतले, फाल्यां थंयसर कितें तुमकां आनी कितें एक्टिविटी करपाक जाय हे तुमी ओपन करूं शकतात. जी सोसायटी हांगर आसा, सोसायटी हांगा हे सोसायटी जी तुमची आसतले हांगा, हे आमी हो प्रोजेक्ट सगळो तुमच्या सोसायटी अंडर दितले. तुमी तो मेंटेन करपाक जाय. बेस्ट ऑफ बेस्ट तुमच्या फुडल्या येता जनरेशनाक तुमी कसो बरो टिकोवन दितले आनी सक्षम करून अपेक्षा बाळगिता की तुमी ते सगळें करून हो एक आदर्श फिशींग एक्टिविटी असणारो गांव गोंयांत आसतलो म्हणून. आनी केन्ना तरी आमचे आदरणीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी जे आपल्या मन की बातान दाखयता तो एक दीस तरी केन्ना ह्या नाल्यार 2 वर्सांनी 4 वर्सांनी आमकां पळोवंक गावतलो ही इच्छा बाळगिता.